राज्यात पावस सुरू झाला. सैम 5वं शालू नेसला. गावगिऱ्या वाठारांनी तर हे सैमाचे देखावे मन भुलवणे जाऊन रावतात. आकेबाईश वाठारात शेतकारांनी शेता कसोवपाक सुरुवात केल्या. पळयात धादुस्काय दिवपी खीण. आज आमी आसात ते आकेबाईश जे शेतकार आसात, ह्या शेतकार जे आसात हे शेतकार शेत रोयतात थंय आसात. आनीक ह्या आकेबाईशचे जे शेतकार आसात हे कितलीशीं वर्सां जाले, कितलीश्यो पिळगी जाल्यो व ह्या शेतांक शेत रोयतात. आनीक आपल्याली ह्या शेतांक जायत तरेची जी पिकावळ आसा ही हांगा जाता. हितून भात न्हय, तेजे बरोबर हांगा भाजी रोयतात, हांगा मोकळी रोयतात, हांगा कणगांय रोयतात, काळगांय रोयतात ह्या शेतांक. आनी हे जवळ जवळ 60 ते 70 शेतकार आसात हे एकट्यान जावन हांगा शेत रोयतात. आनी खरें बरी गजाल की हे शेतकार जे आसात हे सरकाराचो आदार घेवन हांगा शेत रोयतात. पूण हांगा काही वर्स पयलीं ह्या शेताची जायती भानगड जाली. ती म्हणली जाल्यार हो जागो एक्वायर करपाक केलो आनीक हांगा एक ट्रक टर्मिनल हब हाडपाक केल्ले. पूण ह्या शेतकाराच्या हेजे खातीर हांगा हें जालना. तरी पूण हेजे मॅटर जें आसा हें आजुनी कोर्टांत आसा. आतां पर्यंत कितें जालां म्हण तें कोणाक कांय खबर ना. तरी पूण हे जे आकेबाईश शेतकार आसात हे हांगा शेत रोवन आपल्याले पोट भरतात. त्याच बरोबर आमी सदांच डिपेंड भायल्या स्टेटीचेर उरतात. कित्याक काय म्हणलें जाल्यार आमकां शेत जें आसा हें कमी आसा आनीक शेत खूब आसा पूण कमी हेज्या खातीर की कॉन्क्रीट जंगल जाला. ज्या ज्या शेतांनी बिल्डिंगी काडल्यात आनीक शेत पिड्ड्यार केली आनी हेजे खातीर हांगा शेतकार जे आसात हे खरेंच फाटीं सरतात शेत रोवपाक. आमी मागतात आनी शेतकारूय मागतात की सरकारान खंय तरी एक उपाय काडचो की शेतांचेर बंदी हाडची, जी कॉन्क्रीट करपाची जंगल करतात तेजेर, आनीक शेतकारांक एक रिलीफ दिवचो म्हूण ते मागतात. त्याच बरोबर शेतकारां खातीर सरकारान जाय तो हेल्प करचो. जो काही शेतकार आसा हेंचे कडेन आजुनूय पावलो ना तो हेल्प त्या शेतकारां कडेन पावचो आनी तांकां बरें आनी उत्पन्न काडपाक तांकां मदत करची म्हणून मागतात. म्हजें नांव क्लॅडियस डायस आनी हांव आकेबाईश फार्मर्स हातूंत हे आमची कम्युनिटी फार्मींग जाता आनी आमी हे दिसांनी शेत रोवपाचें स्टार्ट केल्लें आसा. आनी हांगा आमचे सगळे शेतकार ज्योती भात रोयतात आनी आमकां उत्पन्न भरपूर जाता. कित्याक ही जमीन असली आहा की हे जमनीर उत्पन्न 100% जाता. आनी ही जमीन अशी आहा हाजेर वेजिटेबल जाता आनी कितें रोयल्यार तेची परिस्थिती अशी आहा कितके रोयल्यार ताजे जावपाची संख्या आसा. सो आमी हे शेत आमचे रोजांनी स्टार्ट केल्ले लॉंग बिफोर आमचे लायक बिफोर गोवा लिबरेशन पर्यंत आमी रोवपाक लागले. आमचे माय पाय रोवपाक लागले. आतां आमी रोयतात. सो ऑलमोस्ट 3-4 जनरेशन आमी कंटिन्यू केले. तेज्या पयले बी रोयताले ती आमकां आमी पळयली ना. बट आतां आमी पळयताय कित्याक एग्रीकल्चर आहा तो व्हेरी इम्पॉर्टंट सारको गरजेचो. एक सायडीन डेव्हलपमेंट जाता आनी एक सायडीन एग्रीकल्चर डिस्ट्रॅक्शन जाता. हें आख्खें आमचे इंडियेक भारतांत दिश्टी पडटा. तशेंच गोंयाकूय दिश्टी पडटा. कित्याक एग्रीकल्चराची जमिन्यो आमी राखून दवरपाक जाय. तेजेर उत्पन्न जाता ते आमी आमकां वर्सभर खावपाक मेळटा. आनी एज पर द गोवा डेटा पळयल्यार गोंयांक उत्पन्न सगळें उणें भाताचें वेजिटेबलाचें. कित्याक आमी दुसरे स्टेटी लागीं डिपेंड आसात. सो आमच्या सरकारान एफर्ट करता पूण आनी एफर्ट्स करचे की असले उत्पन्न तयार करचे, एग्रीकल्चर प्रमोट करचे. एग्रीकल्चराचे ज्यो जमनी आसात त्यो तशेंच दवरच्यो. कित्याक दॅट इज लायक अ फ्युचर रिसोर्स. कित्याक एग्रीकल्चर हो रिसोर्स आख्खे लायफभर संवसार काबार पर्यंत उरपाक शकता. आनी तातूंत तरी आमी कॉन्क्रीट डेव्हलपमेंट हाडलो ती जमीन काबार जातल्यो. ते पासत एग्रीकल्चर मेंटेन करपाक एग्रीकल्चराचे जे डिपार्टमेंट आसा ते जायते वावरतात. आमकां बरी म्हायती आहा कित्याक गोवोरमेंटाचे जायते सबसिडी बी मेळटा आनी आमी ते घेवपाकूय सोदता. पूण सगळे फार्मरांनी मुखार सरून ज्यांची शेतां आसा ताणें ती शेतां रोवची. आनी आमी हांगा भरपूर उणे 70-80 वर्सां जाली आमी कल्टिवेशन करीत आसात. टील आयज देगून करतात. दुसरो एक पॉयंट हे शेता वयर सांगूंक सोदता कित्याक हे शेत एकदां गोवोरमेंटान असले आमचें उत्पन्न जाता तेन्ना गोवोरमेंटान कसले प्रोजेक्टाक लागून ट्रान्सपोर्टेशन प्रोजेक्टाक लागून तेणे ते रोयतात तसले शेत घेवन दवरले. पूण ते तांच्यांनी ते चोरयां घेतलेले. हांव म्हणटा कित्याक तो प्रोसेस तांचो जो आसा तो सारको फाल्सिदाद आहा. कित्याक तेणे तो फॉलो करूंक ना सारको आनी आमकां नोटिसीस बी कांय येवंक ना. सो त्या पासत एग्रीकल्चर आहा तो तसले जमनी गोवोरमेंटान हात लावचे न्हू. आनी हे जाता जाल्यार गोवोरमेंटान हाजेर नदर मारची आनी हे शेत
शेतां रोवपाची ते बंद करचे न्हय अशें सगळ्या लोकांक हांव म्हायती दिता, इन्फॉर्मेशन दिता। कित्याक आमकां शेतां गरजेची। एक सायडीन पयसो तयार करपाक कसली एक्टिविटी करता, पूण एक सायडीन जेवण तयार करपाक शेतांच जाय पडटा, तें खंय जावचें ना। त्या पासून शेतां राखपाची आमच्या सगळ्या गोंयकारांनी प्रयत्न करपाक जाय आनी आमी शेतां रोयतात, आमचे वर्सभर आमचे लायव्हलीहूड तयार करता आनी त्या पासून आमी तुमकां एक विनंती की शेतां रोवपाचें तुमी सदांच दवरात। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकार आनी अरुण नायक।